मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांका देवाचे आशीर्वाद मागता. आज आमी दोडचो संभ्रम आचरण करना आसाव. मरे मारी एकुड्यात्मे समे सर्गार गेल्लें फेस्त तशें आमकां स्वतंत्र मेळो दीस आमी आचरण करना आसाव. ह्या दोनी संभ्रमा खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया आनी ह्या दोनी संभ्रमांतल्यान आमच्या जिविताक कितें संदेश ते आमी चिंतून पळोवया. पयलें जावन मरयेच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त. मरयेक देवान केदें व्हरतें भाग ह्या संवसाराक फावो केलें. पाप करनासतना जल्मूचें भाग देवान तिका फावो केलें. मरये देवान विंचून काडलें. आपल्या पुताच्या आवय जेवच्याक हें आपण हें मरी खालतेपणान स्विकार करता. देवाच्या कुशे पयलो स्थान दिता आपल्या जिवितांत. जेजू ती जल्म दिता, ताचें लालन पोशण करता. जेच्या मिसवा संपूर्ण रितीन ती भागीदार जाता. जेजू कुर्सार मुखारतना कुर्साबंदा ते उबी रावता. तशेंच जेजू मरोन पुनर्जीवन जावन सर्गा चडून गेल्या उपरांत आपल्या आपोस्तलांक ती धैर्यान भरता. जेच्या फाटा करून जेजून दिलें मिसां करून ती तांकां मागण्यांचो आदार दिता. आनी अशें मरी ह्या संवसारांत देवाची कुशी करून जियेली, खालतेपणान जियेली, हेरांच्या गरजां पावून जियेली. असलें महान जिवीत ती ह्या संवसारांत जियेली आसतना तिच्या संवसाराचे दीस काबार जातच सरेस्पर देवान तिका कुडी आत्मे समेत सर्गार व्हेलें. हेंचें फेस्त आज आमी आचरण करना आसाव. तर मरयेच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमकां व्हरतो बरवसो दिता. कशें आमचे माय सर्गीच्या राज्यांत आसा कुडी आत्मे समेत हेंचे भाग हे दीस देव आमकां दितलो. ते देखून हें भाग जोडचे खातीर आमी मरयेच्या पावलांनी चलूंक जाय, तेच्या शिगुणांनी जियोंक जाय. मरे बरी देवाची खुशी करन जेच्या आमी संवाद वांटिली जावन आनी हेरांच्या गरजां पावून आमी जियेल्यार खंडीत हें भाग आमकां हे दीस मेळटले म्हणून मरयेचे स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमकां बरवसो दिवन आसा. तशेंच आज आमच्या भारत देशाचो स्वतंत्र दीस आमी आचरण करना आसाव. 80 वर्सां आदीं आमचो देश पाश्चात्य गांवच्या लोकांच्या हातांत आसलो. ते आडळत्यान चलोवन आसले, आमी गुलामपणांत आसले हांव. पूण आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी फुडें सरून घेन होराटा करून चळवळी करून जेलांत रावून घेन त्याग करून रगत वारोवन आमकां हें स्वतंत्र जोडून दिल्लें आसा. तर आज आमी स्वतंत्र भारत देशांत आमी जियोन आसाव. आमकां स्वतंत्र जोडून दिवंक जे कोणांनी त्याग केला ते सर्वांचो आमी उडास काडया, तांकां आमी नमान पाठोवया. तर आमचो देश महान देश जावन आसा. आमच्या देशांत जायते धर्म आसात, जायते भास उलोवचे लोक आसा, जाल्यार आमी सगळे एक जावन ह्या भारत देशांत आमी जियोन आसाव. ते देखून आमी सगळीं भारत मातेची भुरगीं, भारत मातेचे नागरीक म्हणलो मनोभाव आनी स्पिरीट आमचें थंय आसा करया. देशाच्या बरेपणा खातीर आनी देशाच्या उदरगती खातीर आमी सदांच वावुरया. जें कितें आमकां हक्क आसा तें आमी प्रामाणीकपणान जोडया. ताचे पयलें कितें आमकां आमच्या राष्ट्रांत कर्तव्य आसा तें आमी प्रामाणीकपणान करया. तशेंच आमच्या देशांत जायते वायटी आसूं पुरो आमी निराशे जावचें नाका. ते देखून आमीच आडळतें करना आसाव. कितें वायट जर तर चालू आसा तें आमीच करना आसाव. जर तर आमी भारताचे नागरीक जावन आमच्या देशांत वायट केल्यार तें आमी आमच्या भारत मातेक हाडलें व्हरतें कळंक जाता. ते देखून आमी कळंक जावन जियोवचें नाका. भारत मातेक आमी एक आशिर्वाद जावन जियोवया. आमी भारत मातेची भुरगीं जावन आमी एक कुटुंबाची एक देशाची म्हणलें मनोभाव आमचें थंय आसा करया. कितें वायट आसल्यार आमी सांगाता मेळोवन घेन आमी वावर करून आनी त्याग करून चळवळी करून कितें वायट आसा तें आमी पयस करया. आनी कितें बरें करूं जाता आमच्या देशा खातीर आनी लोकां खातीर तें आमी करया. अशें आमी हर एकल्यान आमच्या भारत देशांत स्वाभिमानान जियेल्यार, गौरवान जियेल्यार, एकामेकाक गौरव मान दिवन जियेल्यार, देशाच्या आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जियेल्यार आमचो देश आमी महान देश करूंक जाता. तुमकां सर्वांक मरे मायेच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त हांव मागता. तशेंच स्वतंत्राचे सुभासय हांव पाठयतां.